तर हांव चड वेळ घेना डॉक्टर स्नेहा हांचे लागीं मागता की आज हो कॅम्प आसा ताचे बद्दल आपले विचार आमचे मुखार दवरचे. डॉक्टर स्नेहा दिवली मॅडमीन सांगले तशें कॅम्पाची सुरवात निर्मलतायेन जावपा खातीर पयलीं दीप प्रज्वलन करून आमी आमची कॅम्पाची सुरवात करया. सो मानेस्कार लागीं मागता की पयलीं दिवली पेटोवन कॅम्पाची सुरवात करूं. सिद्धेश दीप प्रज्वलन करून देवाक नमन करून सुंदरशी ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जाल्ली आसा. सो हांव फुलांचो परबळ मानेस्तां लागीं पावोवपाक बाय सीमा हाचे लागीं मागता की ताणें फुलांनी मानेस्तांक येवपाचें. सुरवातेक डॉक्टर स्नेहा संकेश्वरी, रोटरी प्रेसिडेंट रोटेरियन शैलेश कुमार साळवीजी, सिनियर मीट प्रेसिडेंट मिसेस सुनीता सिंग, ब्लॉकाच्यो महिला अध्यक्ष हर्षिताबाई, ॲडव्होकेट हर्षिता देसाई, ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ कुडचडेचे नागरीक चंद्रकांत बाब मळकणे हांकां, आमचे काउन्सिलर सुशांत बाब आणि या कार्यक्रमाचे यजमान बाळकृष्ण उर्फ पिंटी वडेकर, तशेंच ब्लॉकाचे मायनॉरिटी प्रेसिडेंट इरफान बाब सदांच कदेलार बसपाक फाटीफुडें जाता. इरफान बाब बसका घेवची. तशेंच सिद्धेश पिसे हांकांय बी, नवीन बाब लाड, पत्रकार मनोदय बाब पडते हांकां, नाटककार आनी पत्रकार बाब मयूर नायक हांकांय बी, संतोष नायक हांकांय बी, तेच म्हजो इश्ट क्रिस्तानंद बाब पेडणेकार हांकांय फुलांचो येवकार, तेच उदय देवकार बाब हांकांय फुलांचो येवकार, तेच शीताबाई हांकांय बी, चिता गावडे, शीतल गावडे, एलिना बाय हांकांय बी, सोफिया लोबो, सुनील शिंदे आनी तशेंच लक्ष्मण मोहन हांकांय बी. हय आनी तशेंच टेक्निशियन बालकृष्ण पाटील बाब हांकां. सो
फुलांचो परमळ म्हाजेस्ता लागीं पाविल्लो आसा. सो हांव दोतोरा लागीं मागता की ताणें ह्या समयार आपले विचार आमच्या लागीं मांडचे. गुड मॉर्निंग एव्हरीवन. आदरणीय व्यासपीठ आणि इथे जमलेले सगळे बंधू आणि भगिनी, मी माझी आधी ओळख करून देते. मी डॉक्टर स्नेहा. मी कोल्हापूर कॅन्सर सेंटरमध्ये कार्यरत आहे सध्या. सो मी आधी सर्वात पहिले रोटरी क्लब कुडचिडे यांनी इथं हे कॅम्प अरेंज केल्याबद्दल मी सर्वप्रथम तुमचं धन्यवाद मानते. त्याच्यानंतर आम्ही ज्या एका उद्देशाने इथं आलो आहे की ग्रामीण एकदम रुरल एरियामध्ये जेवढे म्हणजे आम्हाला कॅन्सर बाबतीत अवेअरनेस देता येईल तेवढा आम्ही प्रयत्न म्हणजे करत आहोत. त्यासाठी आम्ही 8 तारखेपासून ते 29 म्हणजे या ज्या एवढ्या पिरियडमध्ये एक दिवससुद्धा म्हणजे रेस्ट नाही, पण आम्ही शक्य करून जेवढे पेशंट आम्हाला पाहता येतील याचा आम्ही प्रयत्न करतोय. सो त्यातलाच एक दिवस आजचा. मला एवढंच सांगायचं आहे की कॅन्सर कसं आहे की लवकरात लवकर कुठलीही शरीरातली होणारी बदल जे की अनहेल्दी म्हणू शकता, अनहेल्दी बदल जे आपण दुर्लक्षित करत असतो कायमच की काय बाबा आपलं आहे चाललंय, तर त्या ज्या गोष्टी कुठेतरी जाऊन ते मोठ्या अशा रोगामध्ये प्रवर्तित होतात. सो मला एवढंच सांगायचं की तुम्ही सगळे इथे मोस्टली एज्युकेटेड आहात सगळे. सो ते तुम्ही पण त्याचं तुमच्या फॅमिली किंवा तुमच्या बाबतीत त्याचं अवेअरनेस करून घ्या तुमच्या ह्याच्यामध्ये. आणि तुम्हाला जरी एखादी जरी संधी मिळाली की या बाबतीत कुणाला तरी एक विचार तुमचे सांगायचा एक योग जरी आला तरी तुम्ही त्या बाबतीत थोडं त्यांना एज्युकेट करा की कॅन्सर कसा असतो, काय असते. तर थोडीफार मी माहिती देते तुम्हाला त्या बाबतीत काय असतं ते. तर कॅन्सर असं आहे की शरीरातील एखादी पेशी आपण सेल म्हणतो ना, ती जेव्हा शरीरातलं जे नॉर्मल फंक्शनिंग सोडून अबनॉर्मल फंक्शनिंगकडे चेंजेस होतात तेव्हा काय होते की त्याचं कंट्रोल लूज होतो त्याच्यातून. सो तिथं काहीतरी मग वेगळं काहीतरी होऊन जसं गाठ होणे किंवा फॉर एक्झाम्पल स्टमक कॅन्सर आपण घेतलं की जेवण रेग्युलरली आपण जेवतो पण ते पचन होतं, पण त्या बाबतीत कसं असतं कॅन्सर बाबतीत जेवलेलं सगळं उलटी होणं किंवा लूज मोशन होणं या तऱ्हेने ते चेंजेस होत जातात. स्टमकचे जे नॉर्मल फंक्शनिंग ते म्हणजे सोडून देतं की डायजेस्ट करायचं सोडून देतं. सो असे जे सिम्पटम असतात ते लवकरात लवकर तुम्ही म्हणजे त्याचं ट्रीटमेंट काय असेल ते घेतलं पाहिजे. सो आम्ही आता आमचं जे होप एक्सप्रेस आहे आम्ही आता घेऊन आलो KCC करून. तर त्याचा उद्देश काय आहे की महिलांच्या बाबतीत सध्या 3 महत्त्वाचे जे कॅन्सर म्हणजे जास्ती होत आहेत. एक ब्रेस्ट कॅन्सर आणि सर्वायकल कॅन्सर आणि अजून एक ओरल कॅन्सर पण मोस्टली कॉमन आहे पुरुषांमध्ये आणि महिलांच्यामध्ये. हे जास्ती प्रमाणात होते. सो त्या बाबतीत थोडंफार लोकांना काही माहिती देण्यासाठी आम्ही आलो आहे. सो महिलांच्या बाबतीत जे ब्रेस्ट कॅन्सर आहे ना, हे कसं आहे की सगळ्यांनाच होईल असं नाही किंवा सगळ्यांच्या माझ्या फॅमिलीमध्ये आहे बाबा मला होते असं नाही, पण थोडीफार तुम्ही त्याच्याबद्दल अवेअर राहा त्याबद्दल की थोडं काळजी घेतलं पाहिजे. डेली 15 दिवसातून एकदा चेकअप करून स्वतः चेक केलं तरी पण तुम्हाला कळून येईल की काही चेंज होत आहेत का आपल्या शरीरात. सो तेवढं तुम्ही जागरूक राहा त्या बाबतीत. अजून एक सर्वायकल कॅन्सर कसं आहे जे पिशवीच्या त्या मार्गामध्ये होतं, सो ते कसं हायजीन मेंटेन केलं नाही त्यामुळे पण होऊ शकते. किंवा काही जे आपण रेग्युलरली सॅनिटरी पॅड्स ते वगैरे रेग्युलरली यूज करतो जे खूप त्यांचं काहीतरी लिमिट असते 6 आवर्स यूज करायचे 8 आवर्स, तर त्यापेक्षा जास्ती लॉंगर पिरियड यूज केला तरी पण होऊ शकते. सो असे जे म्हणजे पॉईंट्स आहेत ते सगळं मी सांगत बसत नाही, पण फक्त मी एवढंच सांगते की त्या पण ह्याच्यामध्ये मासिक पाळीमध्ये काही बदल झालं किंवा मेनोपॉझल पिरियड नंतर पण मासिक पाळी होत आहे किंवा पांढरं काहीतरी जाते असं काही सिम्पटम असेल तरी पण तुम्ही लवकरात लवकर तुमच्या डॉक्टरांच्याकडे जाऊन तुम्ही त्याचं सजेशन द्या की असं होते काय, ट्रीटमेंट लागते काय. ठीक आहे, हे एक पार्ट झालं. अजून एक ओरल कॅन्सर मोस्ट ऑफ द पुरुषामध्ये पण जास्ती आहे कारण काही हॅबिट्स वगैरे असतात म्हणजे व्यसनाधीन वगैरे असतात किंवा ठीक आहे बाबा रेग्युलर आपण खातोय पण एकदा तुम्ही
आपल्या फॅमिलीचं पण काळजी करा की मला काहीतरी झालं तरी त्यांचं कोण बघणार आहे असं पण असते. सो ते तुम्ही ठीक आहे माझं काय म्हणतात की टेन्शन आलं म्हणून खातात असं पण काही नाही की ते टेन्शन आपण वेगळं पण आपण पीसफुली कुठं तर राहू शकतो किंवा ते म्युझिक ऐका हे ऐका ते ऐका पण व्यसन कधीच करू नका एवढं माझं मत आहे. त्यामुळे पण भरपूर कॅन्सर होतात. पुरुषांमध्ये मोस्टली होणारे म्हणजे ओरल कॅन्सर आणि स्टमक कॅन्सर. सो ते तुम्ही कुठेतरी कंट्रोल केलं पाहिजे जर अल्कोहोलिक वगैरे असाल तर. सो ओरल कॅन्सरमध्ये जे पान गुटखा तंबाखू वगैरे आपण खातो त्यामुळे आतल्या साईडला म्हणजे आपले जे ओरल कॅव्हिटी आहे ना आतल्या साईडला जे पातळ मेम्ब्रेन असते आपल्या स्किनचं ते एकदम सेन्सिटिव्ह असते. तिथं तुम्ही असले जे काय म्हणतात ते इरोजन करणारे सबस्टन्स तुम्ही ठेवता ते तिथं कुठेतरी सेल्स काय होतात डॅमेज होतात. सो तिथं ते जखम व्हायला सुरू होते. सो तेवढं तुम्ही अवॉइड करा. आणि अजून एक मोस्ट ऑफ अल्कोहोल ड्रिंक केल्यामुळे आपल्या स्टमक आतल्या ज्या त्याच्या लाईनिंग असतात स्टमकच्या तिथे पण त्यांना नॉर्मल डायजेशन करायचं ते फंक्शन लूज करून मग काहीतरी abnormal होऊन बसतं. सो त्याच्यात पोटदुखी उलटी रक्ताच्या उलट्या वगैरे होऊ शकतात. ते झालं. अजून एक पुरुषामध्ये अजून एक कॅन्सरचा मोठा म्हणजे रोग म्हणजे फुफ्फुसाचा पण कॅन्सर होऊ शकतो. जे की जास्त स्मोकिंग वगैरे करतात ठीक आहे ते कुठेतरी जाऊन त्या याच्यामध्ये आजारामध्ये कन्वर्ट होऊ शकतो. हे सोडून बाकी भरपूर कॅन्सरचे प्रकार आहेत पण हे जे मी सांगितले हे सर्वात कॉमनली आढळणारे आहेत. सो या बाबतीत तुम्ही सगळे जागरूक राहा हेच मला सांगणं आहे. आणि तुमच्या ज्या सराउंडिंग सोसायटीमध्ये जे काही तुमचे साईडला लोक वगैरे असतील त्यांना प्लीज याबद्दल थोडं फार काहीतरी अवेअर करा. आणि आमची जे कोल्हापूर कॅन्सर सेंटरवरून आम्ही आलो आहे आणि ह्याचा जास्तीत जास्त लोकांनी फायदा घ्यावा हेच माझा उद्देश आहे. आणि तुम्ही प्लीज तुमचे जे कोणी रिलेटिव्ह वगैरे असेल त्यांना प्लीज कॉल करून सांगा की असं असं चेकअपसाठी आलं ते येऊन चेकअप करू शकतात ठीक आहे. आणि माझं एकच हेतू आहे की सगळ्यांनी हेल्दी राहा आणि हेल्दी आयुष्य जगा. कुणालाही असा माझं एक वैयक्तिक मत की कुणालाही चेकअप करायला मला पाठवू देऊ नका एवढंच ठीक आहे. कारण जर असेल लंब तर मी पाठवणार. सो जे करू की तसं कुणाला असू नये ठीक आहे. आणि सगळेजण हेल्दी राहा. थँक्यू. आपण जे आता सांगितलं जे आमच्या समोर मांडलं ते लाभ बोलाचं ह्याचा जरूर आमची इकडची जनता विचार करेल आणि मोर अँड मोर त्याचा फायदा घेईल यात शंका नाही. थँक्यू सो मच. तर इश्टानो दोतोरान सांगलं तशें पयलींची तेंपार कॅन्सर म्हळ्यार कार्क म्हणटात कोंकणीत ताका कार्क म्हणटात जशें डायबिटीज म्हळ्यार गोडेंमूत म्हणटात. लोक सांगपाक भिताले आपल्या कार्क जाला आपल्या गोडेमुताची जाला आणि अशें करून ते लिपोवन दवरून जेन्ना मोठ्यार पडटाले तेन्ना मागीर ताचो त्या मनशाचो अंत जातालो. पूण आतां तशें ना. आतां वेळान दोतोर आयिल्ले आसा. पूण आमची कुडचडेचें दुर्भाग्य आमचे कडेन तसली दोतोरूच ना. हे आमचे दुर्भाग्य. आमचे कडेन बायलां खातीर मुखार हाडपा आसा ह्या मार्गार एक कुकींग कॉम्पिटिशन तुमकां खबर आसतलें. ह्या मार्गार असली कॅम्प करपाची सोडून आमचो जो अपूर्बायेचो आमदार आसा ताणी दवरला कुकींग कॉम्पिटिशन. गॅस घाला 1000 भाज्यो दाळ सगळे बाबा 2000 2500 पूण कुकींग कॉम्पिटिशन तो सोडना. मास्टर चॅफ कितें ही अक्षरशः बायलांच्यो मस्कोऱ्यो चल्ल्यात आनी कांय न्ही. पूण त्याच वेळार आमचो बाळकृष्ण अडळकर सारकेलो मनीस हाची खंय तरी गांभीरतायेन खंय तरी विचार करता. खंय तरी बायलांच्या खातीर खंय तरी आमच्या आरोग्या खातीर ताची जतनाय घेवपा खातीर विचार करता आनी असले कॅम्प घडोवन हाडटा. म्हणून तुमचे सगळ्या लागीं मागता की असले मनशा खातीर आमी पयलीं ताळयो करया. तुजो ध्येय. सो तुमच्या आग्रहा खातीर हांव बाळकृष्णा लागीं मागता की ताणें हो कॅम्प आयोजीत करपा फाटलो ताचो हेत ताचो ध्येय आमच्या मुखार थोड्याशा उतरांनी मांडचो. आमचे बशिल्ले सगळे मानेस डॉक्टर विद्यापीठ क्लब प्रेसिडेंट क्लब प्रेसिडेंट आमची महिला प्रेसिडेंट उदयश डॉक्टर सुशांत पाकिस्तान वर्तनी सर तुमचे सगळे बशिल्ले मानेस तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. दोतोरान तुमकां सगळ्यांक ऑलमोस्ट सगळें सांगलां.
हांव एक आवयच्या पोटान जल्मलो तेन्ना महिला आवय म्हणटा ती कितें म्हाका खबर आसा. लग्न जालो तेन्ना बायल कितें म्हणटा ती कळ्ळी. सो बायलांची दुखणी एक दादलो जर तर समजना जाल्यार म्हाका दिसता दुसरें कित्याक कोणी समजतले अशें दिसता. कारण बायलो आपले भितर उलयतात पूण साप्पून एकमेकाक दुखणी एकमेकाक कोणाक सांगनात. सो एक बायल आपल्या घोवा कडेन कितें शेअर करता त्या घोवानी किंवा बायलेन लजेनासतना दोतोरा कडेन वचून समज कितें प्रॉब्लम आसा कितें आयडेंटिफाय करपाक जाय जाल्यार त्या दोतोरा म्हळ्यार वचून तें आयडेंटिफाय करप. कारण वेळ जावचे पयलीं जर तर आयडेंटिफाय केलें जाल्यार त्या ट्रिटमेंटान आज सगळी गोश्ट बरी जावपाक शकता. आज आमच्या कुडचड्या सारख्या एरियेन स्पेशली बायलांक लागून म्हणा किंवा ह्या दुयेंसाक लागून म्हणा आज आमचे फॅसिलिटीज तश्यो कांय ना. तेन्ना सावी बाबान म्हाका एप्रोच जालो आनी म्हणपाक की अशें अशें आसा. सो म्हाकाय दिसलें की बाबा कित्याक ही फॅसिलिटी लोकांक दिवची न्ही. टायम आमकां थोडो कमी मेळ्ळो पूण जाता त्या भशेन आमी लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न केले आनी हाजो लाभ जो आसा लोकांनी जाता तितलो घेवचो अशें म्हणून आमी हो कॅम्प ऑर्गनायज केलो. सो ते आमच्यो गांवच्यो म्हणा आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यो म्हणा किंवा सरावंडींग ज्यो महिला आसा तांकां कितें समज प्रॉब्लम आसपाक शकता जावपाक शकता जाल्यार ताचें निदान जावचें आनी ताचो टायमार उपाय जावन ते निदानाचो अंत करचो हो एक आमचो हेतू आशिल्लो. कारण बायलो आपले सर्वस्व सगळे घोवाक आनी फॅमिलीक लागून काबार करतात. किचनाक म्हणा किंवा बाकीच्या खंयच्याय म्हणा ते आपले सगळे सर्वस्व काबार करतात पण आपले स्वताचेर लक्ष दवरनात. आपले स्वताचेर लक्ष दवरनासतना लोकांक लागून झडटात. तेन्ना आमच्या समाजाचें एक कर्तव्य आमच्या सारके लिडरांचें एक कर्तव्य आसा की अशे महिला किंवा दादले जे कोण आसा तांकां कितें तरी आमी जाता जाल्यार हेल्प करपाक जाय अशें म्हणून मनान आयलें. चाळीव बाबांनी म्हाका सांगलें. सो त्याक लागून आमी हे मुखार सरले. सो हाजो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. लस धरनासतना कारण तुमी लेडीज डॉक्टर आसा लेडीज डॉक्टर लेडीजांक चॅक करता. सो कसलीच लस धरनासतना दादल्यांक जावं किंवा बायलांक कितें थोड्यांक दिसता आपूण कितें सिगरेट ओडटा कितें तंबाखू खाता म्हणून लोकांक कळत काय कांय प्रॉब्लम ना. जीव वगडाच्या परस आमी लस सोडिल्ली चड बरी. सो हाका लागून तुमकां सगळ्या कडेन मागता की तुमच्या पुरतें जें दवरनाका. तुमचे जर शेजारी पाजारी कोण आसा तांकांय तुमी सांगात. तांकांय तुमी दोतोरान कितें सांगलां तें तुमकां समजलां आसतना तें तुमी बाकीच्याय कडेन पावयात आनी जाता तितल्या लोकांक ह्या शिबिराचो लाभ घेवपाक दियात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी नव्या वर्साची उमेदीत करी दी आनी नाताळाची तुमकां सगळ्यांक उमेदीत करी देव बरें. तशें पिंटीन सांगलें तशें जण एकल्यान हाजो लाभ घेवपाकूच जाय. कारण हे पयल्याच फावट 10 वर्सांक तरी पयली फावट आमची म्हऱ्या येता आनी हाजो प्रत्येकान लाभ घेवचो. कारण बीजेपी सरकार हो फकत सरकार तुमच्या दारी म्हणून येता बायलांक दादल्यांक पुनायता एकठांय करता आनी 2 वरां भाशणां दिता. त्या भाशणांनी आमची मोटी पडटली पोटार जाळे खंय पूण माथ्यार मोगरा कळे अशें म्हणटा. पूण अशें म्हणून जाता 2 वर्सां भाशणांनी कांयच जायना. पूण आमचो पिंटी सारकेलो मनीस असले कॅम्प आमची दारां घेवन येता. सो ताजो उपभोग घेवपाचो काम आमचें. आमी तर ताणें एक पावल आमच्या मुखार दवरला आमी दुसरें पावल मुखार दवरया जाल्यारूच आमचो कितें ह्या कॅम्पाचो फायदो जातलो आनी आमची जें कितें हेतू आसा तो साध्य जातलो. हांव इतलेंच म्हणटा की पिंटी बाबा उलयतना आपूण राजकारणी आपूण मुखार पॉलिटिक्साचे नदरेन हें सगळें करता ताणें खंयच म्हणूं ना. पूण हांव सांगूंक सोदतां बालकृष्ण वडाळकार हो कुडचड्या काँग्रेस टिकेटीचो एक दावेदार आसा पूण ताणें आपल्या भाशणांत ताचो उल्लेख केलो ना. हेंच ताचें मोठेपण. कारण तो सगळ्याच गजाली राजकारण करना खंय तरी समाज सेवा आपूण एका समाजाक रावता त्या समाजाची परतफेड करपाची दानत असले मनशा लागीं आसा म्हणून ती तो परतफेड करपा खातीर असली स्टेजीर येवपाक सोदता. हांव मुद्दम सांगता आमी सगळ्यो मोटरसायकली मोटारी चलयता रस्त्यार वतला तर आमचो मोटारीचो टायर पंक्चर जालो जाल्यार टायर हवा गेली हवा सगळे वर आसा म्हणून आमी जगता. पूण हवा गेली म्हणून हवा यो म्हणून टायर आमचो भरता ना. तो टायर पंक्चर काडपाक ताका अमक्याक पंक्चर वाल्या म्हऱ्या वचचो पडटा. तेच पद्दतीन पिंडी बाब ह्या स्टेजीचेर रावन तो तुमची बारीक बारीक काम करतलो पूण मोठी कामां जर करतलो जाल्यार ताका मोठी स्टेज जाय
आमदारकीची निवडणूक जाय, विधानसभेक परवरे पावपाक जाय. जाल्यारूच ताची कामां जातली. कारण ही ताची बारीकशी वो ताचो खारीचो वांटो गरुड जेब घेतलो जाल्यार ताका गरुड जेबी खातीर व्हडली स्टेज, व्हडली पदवी आनी व्हडली कामां करपाक आमी संदी दिवपाक जाय. हेच आमचें भाग. सो हांव आनी चड वेळ घेना. हांव निमणे सुवातेर बाय हर्षदा लागीं मागता की ताणें उपकाराचेर उलोवप करचें. सगळ्यात पयलीं बऱ्या बाबतीचे उपकार हाडयता हांव. इतले बरे तरेन तुवें ह्या प्रोग्रामाचें सूत्रसंचालन केलें. हांगा बशिल्ले सगळे मानेस्त आनी हजर आशिल्ले सगळे म्हाजे भाव आनी भयणीनो, आजचो हो प्रोग्राम जो कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प जो हांगा पेटी बाबान घडोवन हाडला तो खरेंच एक तोखणाय करपा सारको कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला. ताका लागून हांव खरेंच सगळ्यांत पयलीं पेटी बाबाचे हांव आभार मानता की आमच्या ह्या वाठारांत काकोडा वाठारांत हो सगळ्यांत पयलीं प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी सगळ्या बायलांक संद दिली. कारण बायल मनीस म्हणटा ती एक सगळ्यांचे पयलीं चिंतून लास्ट आपले चिंतपी, आपल्या घोवाचे, भुरग्यांचे, आपल्या जॉबाचे, सगळे कडेन सगळे ज्यो कितें जगावयल्यो राटावळी आसा पळय ते सगळे पयलीं चिंतता आनी लास्ट आपल्या आरोग्याचे चिंतता. आनी हे कॅन्सर हे अशें दुयेंस जे जगात सगळ्यात व्हडलें दुयेंस म्हणटा तशें जगात सगळ्यात स्प्रेड जाता म्हणटा फक्त कॅन्सराचें एक व्हडलें दुयेंस जे कोविडाक लागून सद्या मातशें फाटीं पडिल्लें. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की कॅन्सर नाशिल्लो, पण कॅन्सराची अवेरनेस मातशी फाटीं पडिल्लें कोविडाक लागून. कारण कोरोनान ताणें तो मुखार सरलो. पूण हाजो अर्थ असो न्ही की कॅन्सर नाशिल्लो, पूण कॅन्सराचें हें अवेरनेस आमी परत फाटीं पडली. त्या कॅन्सराक लागून आमी कॅन्सराची अवेरनेस आमी परत फाटीं पडली. तर आमकां आतां परत मुखार वचपाक जाय. आनी हे जे कॅन्सरान जे दुयेंस आसा जे बायलां मदीं जे आसा ते आमी जे योग्य टायमार डिटेक्ट जावन ताचे योग्य प्रमाणात उपचार जावन बायलांक सगळीं दादले म्हणा कोणी म्हणा ते बरे जावपाक जाय. आनी आमच्या गुजरातान आमची परिस्थिती तुमकां खबरूच आसा. हांगा एक डॉक्टर ना काय नसले फॅसिलिटी ना. तर पेटी बाबान हे इतले सगळे फॅसिलिटी आमकां दारान हाडून दिली. त्या दारान हाडून दिल्ल्या फॅसिलिटीचो आमी बायलांनी पुरेपूर उपयोग करून घेवपाक जाय. आनी जर एका बायलेन आतां तुमी हांगा सद्या म्हणल्यार 10 तरी रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. आतां ही बायलां जी तुमी हांगाच्यान वतली तुमी घरा वचून तुमी बाकीच्या बायलांक सांगात बाबा अशें